CCP Mayor Uday Madkekar has announced that the Purumitache Fest will be held in Panjim from 26th to 31st May. It is a traditional fair where all the provisions for the monsoons were sold all over Goa so that people could store up for the monsoon. This was done since many things such as dried chilies, onions, fish, tamarind, kokum, pickles, etc. would not be got during the monsoons. Mayor said that the road near National Theatre will be closed and markings will be made on the road for vendors so that social distancing can be maintained. The vendors have to register in advance with the CCP, he stated. वसानत पुरमेत आज फेस्ट आता सगळं चवन गोयन जाता सगळीकडे जाता आणि लोक ते पुरमेत म्हणजे मिरसांगो आमटाण सोला म्हणजे जो वस्तू साठवून धरून जाय पावसान त्यो वस्तूची तुका खरेदी करता ह्या पैकी राहिला सगळे मार्केट बंद असल्या कारणान मेन म्हापशेचो बाजार जो बंद असा कितको तेप झालो लोकांक एक आम्ही वसानत आमचे हांगा जर चड लोक बसनासले आता हालीच्या तेंपाक धात जाण कितें येताले 10-12 जाण आम्ही ह्या पैकी लागले लोक जे हो जो हे विकता जे आमचे मिरसांगो आमटाण सोलां जी कोण विकपाक जी आसात तेंकां आज कोणाक समज हांगा बसूंक सोदता जाल्यार आमी तेंकां परमिशन दितले तेंच्यांनी हांगा आमचें नांव दिवचें आमचे कडेन नांव रजिस्टर करचें आनी त्या प्रमाणे आमी तेंकां तो नॅशनल रोड जो आसा तो ब्लॉक करून आमी तेंकां थंय दिवंक सोदता 5 दिसां खातीर 26 ते 31 तारीख लोकांकूय हितून संदी मेळटली आनी जे कोण बाजार जो बंद आसा वेपाऱ्यांचे कडेन म्हणजे गोंयचे कितें तेंचे कडेन विकणाऱ्या कडेन धान्य हें आसा तेंकां एक संदी दिवंक सोदता आमी जेणे करून दोगांयची सोय जातली लोकांक परत हांव कोणाक जर इंट्रस्ट आसा जर हांगा ते लोकांक हें नांव दिवचें लोकांनी आनी तेंकां आमी हे 5 दीस आमी तेंकां वचपाक आमी दितले लॉकडावन वाडलो जाल्यार कितें जातलें लॉकडावन वाडलो जाल्यार त्या टायमार त्या डिसिजन घेवया न्ही आमी हांगा सुद्दां आमी कशें भाजी मार्केटान कशें मार्कींग केलां तशेंच थंय हांगा डिस्टन्सींग मार्कींग बी सगळें आसतलें अशेंच आमी बॅरिकेड्स घालून रोड दोनी सायडींतल्यान बंद करतले त्या सायडीक काफी भक्तीचे ते तोंड आनी ही सायडीचे तोंड दोनी सायडीक आमी बॅरिकेड घालून बंद करतले म्हणून थंय आमचो भाजी बाजार कसो कंट्रोल आसा तसो आमी कंट्रोल दवरतले फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट विलियम रॉड्रिक्स पेंजीम